सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाची भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या नॅली कुतिनो ह्या आमच्या सोंपून गेल्ल्या भावा पासत ताच्या पयल्या वर्साचो उगडास करून देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया आनी ताच्या घोराब्याक फावो ती बुजवण दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या ग्रेसी वर्गीस देवान तिका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता हेलेना लांदेज देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. ऑजवीन डिसूजा आयज आपली हार्ट सर्जरी करता देवान ताका पिकोवणेचो हात लावंक मागुया. हें सुमान जें आतां सुरू जाता खेरीत भाशेन आमकां सगल्यांक शांतीचें मोगाचें आपुरबायेचें जावंक मागुया. हें सगळी आमची मागणी. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी एलिसांवांची तयारी जेन्ना चलता आमच्या गोंयांत तेन्ना सगळ्या गोंयकारांचेर सगळ्या लोकांचेर तशेंच उमेदवारांचेर आनी सगळे पक्ष जे आसात तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. सगळे बरे भाशेन देवाचे कुशे प्रमाणे जावंक आमकां सगल्यांक आदार आनी कृपा दी म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तेच्या बाबडीनो आमकां जण एकल्याक जेजू आपली शांती दिता आपल्या उतर दिता आनी जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर आयकतलो आनी जो कोण उतर आयकता ताका ही शांती आनी देवाच्या आत्म्याचो सांगात मेळटलो. आमकां जण एकल्याक हो पवित्र आत्म्याचो सांगात दी म्हूण मागुया. आनी जायते पावटी पवित्र आत्म्याच्यो सुचोवण्यो आमकां येतात तेन्ना त्यो आमी पयस केल्यात आनी आमच्या मनशाळ्या मनान आमी पातकान पडल्या. असल्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सुखदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो हांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटांतून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. म्हजो अपराध म्हजो गोड अपराध ह्या स्वर्गाक येवन सांगवार सगळ्या जगांत भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सूर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा जेजूचे कोश्ट नियाळूंक ताचे आनी पवित्र सभेचे गाय पळोवंक आनी ओळखूंक तुवें बागेवन कातारिनाचे दोळे उगडले. असो पवित्र सभेचे सेवेन तिचो मोग एक जोळटें आगटें जावंक पावलो. आमी जेजूचे गुडार्थ कुडीचे सांदे आतां ताच्या कोश्टा मरणान वांटो घेवंक सासणांक ताचे मोहिमेचे वांटेली जावंक आमचीं काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. दोन दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. जुदेवांनी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां सांगाती दोन दुतांक त्रास दिवंक आनी फातरावन मारूंक तयारी केली. दोन दुतांक हें गोमतोच ते लिकोनेच्या लिस्तार आनी देर्बे नगरांनी पळोवन गेले आनी थंय आनी भोंवतीच्या गांवांनी तांणी शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्त्रांत एक ओपांगूल मनीस आसलो. तो जल्मान थोंठो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलूर प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावंक ताका विस्वास आसा तो पळोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केल्लें तें लोकांचे उरपंजीन पळयल्या फुडें लिकोनचे भाशेन ताणें व्हडल्यान म्हणलें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मदें देंवलात. बार्नबासाक ताणें जिवस म्हूण नांव घालें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हेर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलेल्या जेसुयाच्या मंदिराच्या यादनिकेनी हार घालून नेटयलोले पाडे दारवंट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाती तो येवन भेटूंक सोदताले. हें आयकून बार्नबास आनी पावलू दोन दुतांनी आपल्या आंगोश्त्रां पिंजलीं आनी लोकांशी धांवून वचून तांणी व्हडल्यान म्हणलें, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचेच भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्या. हे कुड्ड्यान देवाक पाट करून स्वर्ग आनी संवसार आनी समदीर तांचे भितर आसा तितलेंय रचलां ते जिव्या देवाशी परतून येयात. आदल्या पिडकांनी आपआपली वाट धरूंक सगल्या विदेशांक तांणी निर्मिलें. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गांतल्यान तो पावस धाडटा, काला प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. इतलें सांगूनय आपणाक योद कोन्ना जावंक लोकांक आडावंक तांकां भोव आगोड जालें. देवाचें उतरें. आमचो जबाब. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. सगळीं म्हणुया. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका महिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें अनबावार्थ्यांनी कित्याक म्हणचें? जबाब. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. स्वर्गार आनी पृथ्वीर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता, पूण ताच्यो मुर्ती रुपया भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. जबाब. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणार सर्वेस्परा, तुमचेर आशिर्वाद घालूं. स्वर्ग म्हणल्यार सर्वेस्पराचो, पूण पृथ्वी मनशांक ताचें देणें. जबाब. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बोगोर, तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनान हाडटलो. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy,
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे असो. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारोत न्हय पूण दुसरो ताका म्हणलें, सायबा, तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय पूण आमकां दितलोय. हें अशें कितें? जेजून ताका परतीपाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतले आनी ताचे सवें तिकाण करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना, आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदीं आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनान हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाखाणें तुका क्रिस्ता. तुझ्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा सांत कातारीन, सेंट कॅथरीन ऑफ सिएना हिचें स्मरण करता. डॉक्टर ऑफ द चर्च अशें म्हणून तिका पाचारल्या. धर्मशास्त्री ती. आनी धर्मशास्त्री कित्याक पवित्र सभेच्या शिकवणेच्या गुटांचेर, देवीक गुटांचेर तिणें जायतो नियाळ केला, जायतें बरयलां. तशेंच पवित्र सभा आनी पवित्र सभेचो आमचो स्ट्रक्चर जो आसा तिचे पासत वो तो सांबाळचे पासत तिणें जायतें बरयलां. तिचें मरण जाता आसतना ती उपास करताली आनी आपल्या उपासान एके भाशेन एग्जॉस्ट जावन ती सोंपली. भाव भयणीनो, तिचें जिवीत थोडक्यान सांगप म्हणल्यार ल्हान आसतना तावन आपलें जिवीत तिणें देवाक भेटयल्लें खंय. आनी देवाक भेटयल्लें म्हणल्यार ज्यो थोड्यो वस्तुऱ्यो, ज्यो माद्री न्हय, नान्स न्हय, पूण आपलें जिवीत भाग्योनपणान जिवंक सोदताल्यो. भोव करून तातूंत विधवा आसल्यो, विडोज, तांचे बरोबर ती भितर सरता. म्हणजे आपलें जिवीत देवाक भेटोवचे पासत. जरूय ताच्या आवय बापायक खुशी नासली. आतां आमचे फिरगोजेन 3rd ऑर्डर ऑफ फ्रांसिस्कन्स म्हण आसा, तशेंच ही 3rd ऑर्डर ऑफ डॉमिनिकन्स अशें म्हणून पाचारूंक आयली. माद्र न्हय ती पूण भाग्योन. आनी भाग्योन त्याच बरोबर ती पवित्र सभेची धर्मशास्त्री. भोव करून जेन्ना व्हडली फूट पडली 14व्या शेंकड्यान आमचे पवित्र सभेन, पाप साहेबाक जायते जाण मानिना जाले. असल्या वेळार पाप साहेबाची हें व्हरतेपण जें आसा, जेजून जी पदवी पाप साहेबाच्या हातान घातलेली आसा, जबाबदारी घातलेली आसा, ती राखूंक, ती डिफेंड करूंक ती आपल्या गांवांत सिएना तावन रोमान गेली. आनी तेन्ना तिणें ह्यो जायत्यो वस्तू बरयल्यो, हो उपासूय केलो, भाग्योनपण जोडलें. भाव भयणीनो, आयज शुभ वर्तमानान आमी आयकता जेजू आपल्या शिसांक शारुती पाठयतलो म्हणून सांगता. आनी हो शारुती पाठयतलो तातूंत ताचो बेज, ताचो बॅकग्रावंड म्हणल्यार जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर आयकतलो, म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. देवाचो मोग जरी तर भाव भयणीनो आमकां मेळ्ळो जाल्यार आनी कितें आमकां जाय. पूण हो देवाचो मोग आमकां जो फुकट दिल्लो आसा, आमकां दवरलेलो आसा, तो आमी घेवपाक जाय. म्हणटूच पयलें उतर, जो कोण म्हजो मोग करता तो, जो कोण म्हजें उतर आयकता तो,
आमी करपा सारकें कितें तरी आसा थंयसर बेश्टेंच ऑटोमॅटीक कांयच ना. तर आयच्या दिसा की कृपा आमकां मागुया. आमी हो देवाचो मोग ओळखून घेवंक, तो मानून घेवंक, आनी तो जेन्ना आमी मानून घेता तेन्ना भासावणी म्हजो बाप तुमकां पवित्र आत्मो धाडटलो. तर पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां मेळटा तेन्ना जायत्यो वस्तू ज्यो आमकां समजनात, थोडे फावटी आमकां समजना कितें जाता, थोडे फावटी आमकां समजना कितें करचें, थोडे फावटी आमकां करूंक नाका तें आमी करून गेलीं, थोडे फावटी आमकां करपाक दिसता तें करूंकूच जायना. करून बरें कितें आसा म्हाका करूंक दिसता करूंकूच जायना. वायट कितें आसा म्हाका करूंक नाका, नको आसतना त्या वायटान आमी पडटा. तर असल्या वेळार खेरीत भाशेन हो शारोती देवाचो पवित्र आत्मो आमकां गरजेचो. तर ह्याच पवित्र आत्म्याचें देणें आनी हो पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्याक भाव भयणीनो आमच्या बावतिजमान दिल्लो आसा. आमी तो आमच्या क्रिजमांत थिरायला आनी दर दिसाक आमी पवित्र मिसाचे भेटेन जेन्ना भाग घेता तेन्ना आमी ताका परतून आमचेच भितर एके भाशेन जिवाळ करता. तर ही कृपा आमकां मागुया. ह्या संवसाराच्यो सगल्यो वस्तू, ह्या संवसाराची सगळीं टेन्शन्स, ह्या संवसाराच्यो सगल्यो धास्ती आमी पवित्र आत्म्याच्या बळान पवित्र आत्म्याक फुडें घेवन वचून ताचेर आमी जैत मेळोवंक हे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. गायन घेऊया C15 पेज नंबर 34. C15. उदाहरणांत म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. दयाळ बापा, भाग्योंत कातारिनाचे उगडासाक आमी तुका भेटयता त्या बलिदान तुका मानो. तिची शिकवण आनी देख घेवन तुजी आमच्या खऱ्या देवाची भक्तीन सेवा करूंक आनी सगल्या काळजान तुका वाखाणूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलीच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभारताचो गूट पोरगो तुया तुझ्या कुर्सानी जीवन कोणाक कोरपी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा नेली हाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो एक वरस फाटीं तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या हेर सगल्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जालोल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. पवित्र आत्मो शारोती आमचो सर्गीचो बाप आमकां पाठयतलो. जेजूचो मोग करूंक आनी ताचें उतर सांबाळूंक आमकां खुशी आसा देखून सगळीं बरोबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता अशी आमची पातकां बस आनी आमकां कान्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुमियातले म्हज्या पितरांच्या म्हाका फावना तुज्या कातरांत म्हाका फळां ती मेळटली आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या बापा आमी घेतला त्या सर्गीच्या उंड्यान बागून कतारिनाक ह्या संवसारान कुडीचें पोसण मेळ्ळें तोच सर्गीचो उंडो आमकां सासनीक जिविताचें पोसण जावन सर्गीचें सूख आमी भोगूंक पावूं हें आमी मागतां आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा लोकसभेच्या वेंचणुकां पासत मागणी आबा बापा तुवें आमकां आपल्या मोगान रुजल्यान तुजोच मोग आनी हुस्को आमच्या काळजांत घाल्यान तूं महान आनी पदवेदार आमच्या जिवा पासत आमी तुका दिनवासतांव आनी आर्गां दिता बापा तुवें आमकां तुज्या मोगाचे सृश्टीचो आनी रचनेचो अधिकार दिला ताका सांबाळूंक आनी मोगान वाडूंक एकामेकाच्या मोगान आनी भावपणान जिवंक तूं आमकां सदांच उलो मारताय बापा तूं आमच्या कुटुंबाचो दोनी तसोच राष्ट्रांचो आनी सरकाराचोय तूं दोनी जावन आसा तुवें इस्रायल पोरचेक तुजी महान पदवी दाखोवन सुटका फावो केली तूं आमचो राखणदार आनी गवळी जालोय आपस्वार्थी आनी मनीसपण नासलेल्या प्रशासनाच्या चपक्यांतली आमकां निवार
आमच्या भुमीचो इद्वास करतात, आमचे गिरेस्त दायजाचो इबाड करतात, वर्सां काळांचो आमचो एकवट तुटयतात आनी आमच्या काळजांनी भिरांत घालता. तसल्या पक्षांच्या चोपक्यांतली आमकां सुटका फावो कर. ह्या वेंचणुकेन आमी आमचें मोलादीक मत घालतना तूं जा आमच्या गिन्यानाचो उजवाड. दाखोवन दी सायबा आमकां बरे फुडारी जे तुज्या उतरा प्रमाणे चलतले, तुजी आज्ञा पाळटले आनी तुवें दाखयलेले वाटेर चलतले. तसले फुडारी वेंचून काडूंक आमकां स्पश्ट करून दाखोवन दी. आमकां जागृत कर सायबा की आमी जावन आसा म्हूण एक भावार्थाचो समुदाय आनी आमचें आपोवणें जावन आसा जावंक ह्या संवसारांत उजवाड. आमकां जागृत कर सायबा. आमचे हात जे आमी मागण्यांत उबारता ते सोकला काडून जाणवायेन मत मारूंक आनी हेच भाशेन आमी आमचें मोलादीक मत घालपाचें कार्य पाळूंक आमकां गिन्यानान भर. आमचो शिक्को मारून आमचो फुडार, आमच्या भुरग्यांचो फुडार सांबाळूंक आनी तेच भाशेन आमची संस्कृताय आनी आमचें भावपण थीर करूंक आमकां जागृत कर सायबा. आबा बापा, नेहेमियस ह्या साद्या मनशाचें मागणें तुवें आयकलें. आमकांय तुजी दया दाखय आनी आमचें मागणें आयकून घे. हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गोंयच्या पुता सान जुजे वाजा, गोंयच्या सायबा सान फ्रांसीस शावियरा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. गायन घेऊया F7 पेज नंबर 88. F7. Gesù gamche mone guru meka priti gatiu soya mi fortunara facciamo da ciku Gesù gamche mone guru meka priti Gesù togliamo